पिशेपणा करता ती. करेक्ट. आतां हांव गांवार सर्कलाक आहा. हांव आम 3-4 काजरां आहात. हांव वयतालो काजराक आनी वाटेर पळयलें जाल्यार आनी हिंगाय उज लायलो. थोडे दीस फाटीं हेल्थ सेंटरा फाटल्यान उज लायलेलो, ते मागीर फायर ब्रिगेड आपोवन ते पालयलो. मागीर हिंगा हेल्थ सेंटरा मुखार थिंगाय रामतोड्यान थिंगाय ऊस पेटयलो, थिंगा आमी परत बंद केलें. आतां हे सायडीन हे हिंगाय ऊस पेटयलो, हिंगा आतां फायर ब्रिगेड आपयलो आमी. आनी अनेरा लोक कितें अशें करून ऊस पेटोवन वयता, हें जोक न्ही. लोक कोणागे लायफ वयतले, कोणागे घर उडपोन वयतले, लासून वयतले. हांव लोकांक मागता, चिंत तूं आयज कोणाक दुसरें जातलें, फाल्यां तुमचें जातलें. अशें करून ऊस केन्ना पेटोवपाचो न्ही. आनी ऊस पेटयल्यार हें गेम न्ही, हें फोकाणें न्ही. लोकांची लायफ वयतली, लोकांची झाडां वयतली आनी घरा पासून वयतली. So my request, please don't light fires anywhere. It's not a game, it's not a joke. You are risking and endangering lives of people and also destroying environment.